मंगळाराक कला आनी संस्कृतीक मंत्री गोविंद गावडे हांणी PWD वर्क डिव्हिजन 3 विकास कामांच्यो फायली पेंडींग उरिल्ल्यान अधिकारी आनी कामगारांचेर कारवाय केली. ह्या वेळार मंत्री गावडे हांगा चलिल्लो कारभार पळोवन तिडक आयली आनी 8 भितर सगळ्यो फायली जमा करपाचे कामगारांक आदेश दिले. तशेंच जे कामगार वेळार कामार येना तांचेर कारवाय करपाचे आदेश अधिकाऱ्यांक दिले. सरकारी कामगारांक कर भरपी लोकां कडच्यान मेळपी पयशांतल्यान पगार मेळटा आनी ते खातीर नागरिकांक चड बरी सेवा मेळपाक जाय अशें तांणी मुखार म्हळें. तशेंच अधिकाऱ्यांनी आपणाल्या कामगारांक आदेश दिवन बेगीनूच बेगीन विकास कामांचो अंदाज तयार करचो अशें आवाहनूय तांणी मुखार केलें. रुपो गावडे कितें करता? महेश गावडे कोण? हे सगळं सायटी. सुरज नायक, तू किती शिकला? 10+2. किती काम करतो? तुमची एरी पण तू हां. सुरेन नायक कोण? एकूच सांगता, टायमार तुम्ही ऑप्शन पावपाक जाय. तुम्ही ना पंचिंग आहात तेंका? कितें ना पंचिंग ना हांकां? खंयच्या डिविजनांत पंचिंग ना? डिविजनां आसा, सब डिविजनां. कित्याक ना? कित्याक सब डिविजनां, कित्याक पंचिंग ना? कोणाक हांगा रावपाची इच्छा आहा काय कोणाक वचपाची गरज आसा ते पयलो हात वयता. मागीर म्हाका ब्लेम करपाचें ना, कोणाक काणकोण वचपाक जाय कोणाक साखळे वचपाक जाय तें आतांच पयलू सांगलां. तें कॉन्ट्रेक्टाचेर आसूं ते टेम्पररी स्टेटसाचेर म्हाका हांगासर काम जाय तुमचें. कोण मोबायलाचेर आसा, कोण आहा, कितें आहा तें म्हाका हांव चालू फ्रिक्वेंटली चॅक करतलो. मगेर हांगासर काम जावपाक जाय. इतलो तुगेलो जर स्टाफ जर आहा तूं इतलें जर काम जर जावपाक जर शकना जाल्यार ऑफीस नाल्यार हांव फक्त 4 जाणांनी ऑफिसांत हांव स्टाफ हें ऑफीस चलयतां. फक्त 4 जाण हांव स्टाफ घेवन ऑफीस चलयतां. कोणाक काम करपा आहा तेंच्यांनी काम करचें, कोणाक काम करपा ना तेणें घरा वचपाचें, तयारी करपाची दवरपाची. तें कितें करपा तें हांव करतलो. तुजे ई हुजीर सांगता, तुजे जे ई हुजीर सांगता, तुजे म्हाका आउटपूट जाय. म्हाका तुगेलें हें 8 भितर म्हाका फाल्यां तुगेलो स्टेटस जाय. म्हाका 8 भितर ह्यो सगळ्यो ज्यो फायली ज्यो आहात 24 फायली ताजो स्टेटस आनी एस्टिमेट डिविजनांतल्यान हांगसरल्यान थंय पावपाक जाय आनी थंयच्यान मुखावेले 4 दिसांनी हेड ऑफिसान पावपाक जबाबदारी तुमी दोगूय घेतली. तुमी जर कोणाक काम लावपाक जाय कोणाक काम लावपाक नाका तें तुमी सांगा. नाल्यार 34 दीस तुमकां फक्त हांव 12 दीस दितलो. 12 दिसा भितर जर तुमी जर हें जर काम जर जायना तर तुमी वचपाक तयारी करपाची. तुमकां हांव सरळ सांगता, उघडपणान सांगता. आनी कोणालें हांगसर कोणालें सोयरो बिरो खंय कोण ना मगेर सुद्दां कार्यकर्ते आसूं घरा धाडपाचें सोमतें. तें मागीर सॅलरी तुमी घरा कडल्यान घेवपाक तें कितें करपाक तें हांव पळयतां. पूण म्हाका काम करणारे मनीस म्हाका हांगसर नाका. तुमी हांगसर आसा तें काम करपाक आसा, हें तुमी लक्षांत दवरपाची गरज आसा. 10 उपरांत हांवें जे कोण एबसंट घातला तेंगेले सगळ्या म्हाका एबसंट मार्क मास्टर रुलाचेर एबसंट मारून म्हाका तेंगेले जॉरॉक्स कॉपी करून एटेस्टेड कॉपी करून घरा कडेन धाडून दिवपाक कळ्ळें न्ही. विल्सन तुगे कसले फोटो रे? तुगेले स्टेटस कितें आहा? हांगा घातला मरे स्टेटस. म्हाका सगळ्यांचो स्टेटस जाय. काम व्हेरी इम्पॉर्टंट. हांवणे धा म्हणल्यार म्हाका फक्त हांव एक्सेप्शन दितलो तुगेलो सुपरवायजर कोणते सायटीच्यान कोण आवट एंड आवट आसा कितें आहा तेंकां म्हाका समजोवन. ऑफिसाचो स्टाफ जो कोण आहा पळय न्ही पावणे 10 हांगसर पावपाक जाय. सुपरवायजरां जर काम जर ना न्ही ना तेंकां पावणे 10 मेळना. आनी तेंकां सगळें कितें काम तेंचें काम सुपरवायजर कोणाक झेरोक्स मारपाक जाय कोणाक टायपिंगाक वचपाक तेंकां शिकोवप. 12वी कोण आहा पळय न्ही तेंकां कंप्लीट तेंकां सगळ्यांक शिकय. सगळ्यांक शिकय तेंकां हांव पळयतां गेलें तें काम कशें करना कळ्ळें न्ही. म्हागेलें तुमकां वॉर्निंग आहा, हांव परत हांगा येवपाना. पूण हांव येतलो एक्शन घेतलो हांव तुमकां फक्त 1 दीस आमकां एक्सक्यूज करतां. फाटलीं 2 वर्सां तुमगेलें हांव आयकतां. मुखार आयकपाचें आमचें पासियेंस ना कारण आमी लोकां खातीर काम करता. तुमकां जर सॅलरी मेळटा त्या लोक तुमकां पेमेंट करता. ही जबाबदारी तुमी सगळ्यांनी घेवपाची गरज आसा. तुका प्रायमा खातीर चलचित्र पत्रकार संजय नायक फोंडें.